कशे आसा तुम्ही? तो आयज आसा 2 मार्च सकाळचे मातशे थोडे क्लिप घेतलेले हांवें ऋतुकाचे आयज तुजो बर्थडे हॅप्पी सकाळी बेगिना उठलो अशी उठपाक न्ही खूब टेन्शन आसता उठना सकाळी बेगिना स्कुलाक वचपाक आयज बरो बेगिना उठलो बर्थडे न्ही उमेदीन चॉकलेट बिकलेट घेवन गेलो स्कुलान ओके सो आयज एक बारीकशें सेलिब्रेशन आसा खंय कितें तें तुमकां मागीर सांगता आतां ताका 8 इयर्स कितले बेगिना व्हडलो आतां कळत ना आतां 8 इयर्स सो मस्ती मात कमी जावंक ना व्हडलो आलो मस्ती मात कमी जावंक ना ओके सो आयज बारीकशें सेलिब्रेशन आसा ओके तो ऑलमोस्ट सगळी तयारी जाल्लेली आसा ओके तो दाखयता तुमकां कितें कितें तें तयारी मागीर दाखयता तो पयलीं किचनान या मम्मी आयज हें करता ड्रमस्टीक करी आयज शनिवार न्ही दाळ ड्रमस्टीक घालून करी करता म्हणजे दाखोवया म्हटलें आनी मागीर हें कॉलीफ्लावर फ्राय करतलें ऋतुका खूब आवडटा आयज स्पेशल कांय करूंक ना की तो कितें केलें तो कांय खायना सो ताका लागून सो मागीर सेलिब्रेशन आहा न्ही ताचो पिझ्झा आसा केक सगळें आसा खातलो मागीर ओके तो ड्रमस्टीक करी तुमकां शेअर करता दाळ घालून ओके आमच्या भशेन ते तुका दाखयता ओके ते आतां ह्या किचनान पयलीं करी करया ओके सो मागीर दाखयता तुमकां कितें कितें प्रिपरेशन खंय कितें तुमकां सगळें सांगता हांव ओके चला सो हांगासर न्ही उदक बऱ्याक दवरलेलें आनी बरो खतखतो आयला आतां हांगा घालता तूर दाळ कितले गे अर्द कप न्ही सो तूर दाळ न्ही बरें भिजत दवरलेले हे पळय आतां तितून घालता सो आतां घालता एक कांदो आनी एक टमाट कट करून घेतला आनी आतां न्ही हें घालता मागीर घालता हां तो पयलीं न्ही हें मातशें बरें शिजोवंक जाय दाळ न्ही मातशें बरें शिजोवंक जाय ओके मागीर हें घालतलें आमी शांगो सो हांगासर न्ही मसालो पळयात मसालो करपाक न्ही अर्दो नाळ कट हें करून घेतला ग्रेट करून घेतला अर्दो कांदो बेडगी मिरची घेतला एक 3-4 आनी हांगासर न्ही मम्मी मिक्स केला हळद घेतला आनी हांगासर एक धाकटो चमचो रोस्टेड कोरिएंडर म्हणजे धनिया आनी हांगा 1/4 टीस्पून न्ही रोस्टेड हें घेतला मस्टर्ड सीड्स ओके सासवां ते बी मातशें रोस्ट करून घेतला आतां हें सगळें न्ही मिक्सरान घालून थोडेंशें उदक घालून न्ही आमकां एक फायन पेस्ट करून घेवंक जाय तर हांगा पळयात दाळ न्ही हांगा शिजलेलो आसा मगे शिजलें मगे हय दाळ शिजला पळय आतां तातूंत घालता शांगो ड्रमस्टीक मीठ घालता चवीनुसार आतां हें न्ही शांगो न्ही आमकां शिजोवन घेवंक जाय मगे मागीर हें शिजलें की मसालो आमचो रेडी आसा हें पळयात मसालो रेडी आहा हें शांगो शिजलें की आमकां तें मसालो घालूंक जाय तो हांगासर न्ही शांगो न्ही बरें शिजलेलें आसा ओके पळय हय शिजलें मगे मागीर ते मसालो घालून ताका आमी खतखतो हाडटले पळय त्याने शिजतलें मागीर की आतां आमी चड ओवर खूब शिजलें न्ही मागीर ते पिसळटा मागीर ओके आतां घालया मसालो आनी उदक घालून न्ही जितले ग्रेवी पातळ दाट जाय त्या हिशोबान तुमी उदक घालात बरें ताका मिक्स करून घेयात सो पळयात हें परफेक्ट आसा ओके ताका बरें खतखतो हाडया मागीर ताका एक लास्टाक फोडणी मारतले मम्मी लसणाचे तें ना जाल्यार दाळी टेस्ट ना म्हाका जायच फोडणी मारल्यार म्हाका खूब आवडटा ताका पयलीं बरो खतखतो हाडया सो हें पळयात बरें खतखतो आयला तो हें जाल्लें आसा न्ही गे गॅस बंद केला बंद कर ओके सो हांगासर न्ही तेल दवरला फोडणीक ओके लसूण मातशें बरें भाजून घेवंक जाय आनी ताका फोडणी दिवपाचें बरें आतां अशें फोडणी दिवन केलें न्ही जाल्यार बरें जाता सो लसूण न्ही मातशें लायट ब्रावन जाय सर आमकां भाजून घेवंक जाय सो हांगासर न्ही तडका रेडी आसा ओके दिये तुमकां जाय जाल्यार तुमी फोडणी मारूं शकता तडका नाजाल्यार स्कीप करूं शकता आं बरो वास सुटलो आं सो हांगा रेडी आसा मस्का सांगोची करी हे मिक्स करता करून पळया एकदां अशें तुमी बरें आसता येस चल मम्मी पळय तुमकां रावला हाय म्हणपाक हाय टुवाल बिवाल घेवन गरमी आता खंय हांगा बस एसी लायता एसी आमच्या हालता कुटू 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 करून हय सामकें गरमी आहा सांगू तुमकां आतां शिव म्हणटा दोनी रुमान एसी घालता खंय हांवें घाल म्हटलें रातचें झेम पडना फॅन कितले 5 नंबरचो फॅन कर तूं गरम सामकें वारो येता जाल्यार आतां आनी 2-3 म्हयने काडपाचे आहा गरमेंत शें नाका जालें आके वाज येयलो येन्ना बेगिनाच गरमी दिसता म्हाका रावपाक जायना रातचें झेम पडना सारकें आंगा सारकें घाम सारकें सो म्हणटालो दोनी रुमा एसी घालता म्हणटालो हेचे तो लास्ट इयरच म्हणटालो घालता म्हणून म्हाका चड एसी जायना कळ्ळें तुमकां अशें कंटिन्यू एसी लावन तूं न्हीद म्हटलें न्ही हांव न्हिदचें ना सो हांव कितें करता हांगा एसी लायता मातशें त्या रुमान मातशें थंड जाता मागीर बंद करता उठून सो तो म्हणटा एसी लायता
मम्मीच्या ते रुमान न्ही, मम्मीच्या रुमान देवाच्या रुमा पळय ते रुमान सामकें गरम जाता सारकें आनी ताका लागून घालता हांव पळय घाल कोणी इले बी मागीर इफ आमगे रावपा बी इले तांकां मागीर प्रॉब्लेम नाका न्ही फॅनाचो वारो लागना ओके. सो करी तुमी ट्राय करात ड्रमस्टीक करी ट्राय करा तुमी बरें. ताका फोण्ण मारात लसणाचे, लसूण म्हारग जाला म्हणून फोण्ण बिण्ण मारपाचें सोडनाकात. फोण्ण मारला मात तें बरें जाता. एक 2 तरी लसूण घालून फोण्ण मारात ओके. सो तुमकां सांगता आतां बड्डे आमी खंय सेलेब्रेशन करता आनी कितें कितें तांकां हाडलां आमी तें दाखयता तुमकां ओके. सुशेगाद बसून उलोवया आमी ओके. सो तुमकां सांगता आयज रितिकाचो बड्डे आमी खंय सेलेब्रेट करता. एक्चुली येयले प्लॅन तकलेन कशें येयले आमकां खबर ना. जेन्ना हांवें शिवंताक सांगलें तो रेडी जालो ओके. सो यंदा आमी चिंतला की रितिकाचे बड्डे न्ही ऑर्फनेज थंय करया म्हणून. सो खूब सोदले आमी ऑर्फनेज गोंयान खूब कडेन आहा ऑर्फनेज ओके. सो आमकां लागीं पडटा हांगा पार्रा एक ऑर्फनेज आसा नांव सांगना ओके. तेंच्यांनी हें करनाका म्हटलें ताका लागून. सो पार्रा आमकां लागीं पडटा थंयसर आमी आयज बड्डे सेलेब्रेट करतले. एक 15 भुरगीं आहा खंय गर्ल्स आहा खंय. एक्चुली मिक्स आसलेले खंय पयलीं बॉयज आनी गर्ल्स. तर बॉयजांक खंय केपें की काणकोण म्हणलें केपें थंय शिफ्ट केला खंय. तर हांगासर न्ही फक्त 15 गर्ल्स आहा आनी एज न्ही 5th to 10th ह्या एजीचे भितर भुरगीं आसा ओके. सो आमी गेल्लेली तुमकां सांगलेलें हांवें दुबयसून आयले की आमी थंय गेल्लेली अशें इन्क्वायरी करपाक म्हणजे परमिशन घेवपाक. ती सामकी हॅप्पी आहले यो म्हणपाली कर म्हणपाली बड्डे सेलिब्रेशन. सो आयज आमी थंय करतली. सो तुमकां ऑलरेडी आमी सगळे भायल्यान स्नॅक्स बीन ऑर्डर केलेले आहा. सामोसा ते बी मशरूम सामोसा म्हाजे ऑल टायम फेवरेट आनी म्हाका अशें दिसता की त्या भुरग्यांनी न्ही बरें खावचें आयज अशें म्हाजें हें आसा. सो मशरूम सामोसा आमी थंयच्यान ऑर्डर केला. अजून कांय येवंक ना सगळें आमकां 3 नंतर मेळटलें. सो आमकां न्ही तेंच्यांनी 5 आपयला 5 ते 6 पर्यंत. ते प्ले टायम न्ही तेंचे भुरग्यांचे आनी भुरग्यांचे एग्जामी चालू आसा खंय ताका लागून चड टायम घेवचे ना आमी फक्त एक 1 hour ओके. तो प्ले टायम आहा पळय तोच टायम आमी युटिलायज करतले. गेम्स बीन अशें कांयच धरूंक ना आमी कित्याक भुरग्यांक टायम ना खंय एग्जाम चालू आहा न्ही सो टायम चड घेवप बरें न्ही. सो असं म्हटलें केक कटिंग करतले भुरग्यांक थंय खावपाक सर्व करतले आमी येतली आमी. सो आमी सामोसा ऑर्डर केला मशरूम सामोसा फ्रॉम काफे सेंटर पणजींतल्यान. पिझ्झा भुरग्यांक आवडटात न्ही तो चिंतलें की पिझ्झा आमी दिवया म्हणून भुरग्यांक. तो भुरग्यांनी खाला काय ना कोणाक खबर. सो एटलीस्ट पिझ्झा सगळ्यांक आवडटा न्ही आनी तांकां भुरग्यांक कितें मेळटा आसतलें ऑर्फनेज पळय. सो पिझ्झा मागीर केक आसा चिप्स ज्यूस उदकाची बाटली आनी चॉकलेटी मागीर इतलेंच आनी हे सगळें मागीर येतले. आनी फ्रुट्स आमी शिव हाडटलो ते दितले आमी फ्रुट्स एक ब्लॅक ग्रेप्स आनी एक एप्पल सांगला हांवें तांकां भुरग्यांक दिवया म्हणून. तेन्ना खावपाक न्ही तांकां दिवया म्हणून ते बी रातचे बी खातले मागीर जेवणा टायमार बीन ओके. अशें आमचें हें आसा. आनी भुरग्यांक कितें दिवपाक ते आमी चिंत्ताले कितें भुरग्यांक कितें दिवया. ती म्हणपाली कपडे बीन दिल्या आतां पळय भुरग्यांचे एज खबर ना आमकां कितले कशें आहा तांकां पळोवंक ना आमी भुरग्यांक कोण मोठे आहा कोण बारीक आहा कांय खबर ना. सो कपडे दिले आनी सपोज तांकां जावंक ना जाल्यार फायदो ना न्ही. सो आमी म्हटलें तांकां बुक्स दिवया म्हणून. आनी सगळीं भुरगीं स्कुलाक वयता तांकां गिफ्ट बुक्स दिवया म्हणून एक नोटबूक एक पेन पेन्सील रब्बर तांकां दिवया म्हणून अशें आमी प्लॅन केला. आनी बाकी सगळें आमी रेडी करून दवरला हांवें चॉकलेट्स मागीर तांकां प्लेट्स खावपाक बीन ओके. बलून्स सगळें हाडला ओके. सो अशें आमचें प्लॅनिंग आसा. तो तुमी कमेंट करा कशें तुमकां आवडलें प्लॅनिंग ओके. सो आमी 5 सुमार वयतली हांगच्यान 4 भायर सरतली. पयलीं आमी टेंपल वयतली कित्याक ताका पयलीं टेंपला व्हरून हाडूंक जाय. एक्चुली सकाळचें करचें आसता तें पूण तो सकाळचो स्कुलाक वयता न्ही जायना. तो आतां येतलो न्हातलो जेयतलो आनी वेज नॉन वेज बी काय खायना आमी. मागीर ताका टेंपलाक वयतली व्हरतली थंयच्यान आमी थंय वयतली. आनी स्नेहाक हांवें सांगलां यो म्हणून ते आमचे सकयल रावता पळय स्नेहा ताका सांगलां हांवें यो तूं यो आमच्या वांगडा तुजे भुरग्यांक घेवन. आनी ते न्ही बरें पेंट करता हातीर बीन. सो भुरग्यांक ते पेंट बीन करतले खंय ते बाबा आपूण पेंटींग बी करता भुरग्यां खातीर. भुरगीं मातशें उमेद जातलें न्ही असलें तांकां खंय पळोवंक मेळटा. सो हातीर ते पेंटींग बीन करतले जस्ट 15 भुरगीं आसा. सो असो आमचो प्लॅन आसा. तो जालें. सो आतां तुमकां खबर आहा की युट्यूबांतल्यान म्हाका पेमेंट मेळटा मंथली. सो हांवें चिंतलें की थोडेशें अमावंट तांकां दिवया म्हणून ओके. अशें शिवाचें म्हाजें आयडिया थोडेशें जे जाता पळय आमच्या कडेन तितलें एक अमावंट तांकां दिवया. तांकां गरज पडटली न्ही ओके. ऑर्फनेज चलप इतलें इजी ना भुरग्यांक सांबाळप तांकां जेवण बिवण सगळें खर्चूय आहा न्ही. तो म्हटलें की थोडे अमावंट दिवया एक युट्यूबांतले फर्स्ट आमचे पेमेंट येयला पळय जाल्यार थोडेशें अमावंट तांकां दिवया म्हणून. सो हो आसा आमचो असो प्लॅन. आनी भुरगीं मातशीं हॅप्पी जातले न्ही अशें कोण येवन ऑर्फनेजान कोण येवन अशें सेलिब्रेशन करता ते भुरगे मातशे हॅप्पी जातले. आनी तेंचे हॅपीनेस म्हटल्यार आमकां व्हडलें हाका न्ही. तेंच्या तोंडार जे स्मायल येतले पळय ते आमकां व्हडलें ओके. तो दाखयत तुमकां अशें काडून दवरला रितुकाचें गिफ्ट तुमकां दाखयता हांव. ताका गिफ्ट आतां दिवचें ना आमी सगळें थंयच्यान वचून येवन रातचें ताका दितलें गिफ्ट.
ताका दाखयतले. तुमकां दाखयता हांव पयलीं. ओके आनी दाखयता तांकां भुरग्यांक कितें कितें आमी घेतला तें. आनी घेवपाचें आसा केक बी सगळें मागीर येतलें. फुलां आनी रितूका शिवताक हांवें फुलां बी हाड म्हटलां टेंपलाक फुलां घालपाक. आनी थंयसर न्ही म्हाका मदर मॅरीचें एक हें आसा स्टॅच्यू आसा. मदर मॅरी का मदर टेरेजा मदर मॅरीचे कितें स्टॅच्यू आसा ताका फूल घालपाक सांगलां हांवें शिवताक तेका घेवन येतलो. ओके चला तुमकां दाखयता हांव. तो हांगासर पळयात बलून बीन सगळें घेतला आनी हॅपी बर्थडेचे हें 8 नंबर आनी बॅनर घेतला हॅपी बर्थडेचे. थंय लायतले मागीर आमी मातशें बेगिना वयतले आमच्या. आनी बलून फुलोवपाक वारो हें घेतला. कॅप घेतला. ओके तांकां घालपाक कॅप म्हणजे बर्थडे कॅप्स हय. आनी हें पळय अशे प्लेट्स घेतला तांकां. ओके थंय सगळें घालून दितले आनी चॉकलेट्स. ओके हे चॉकलेट्स घेतला सगळ्यांक एक एक चॉकलेट दितले घालून. आनी न्ही तांकां न्ही अशें आमी एक एक नोटबूक पेन पेन्सील आनी रब्बर. सो पळय अशें एक पेन आनी तितले एक पेन्सील काडटले. ओके आनी एक रब्बर. ओके आनी अशें नोटबुक्स आसा. सो 15 आसा हांगा. सो हें तांकां दिवया म्हणून. हाय म्हण सगळ्यांक. हां कितें म्हणटा तूं सांगपाचें. हय रितीको बड्डे बेगिना उठलो आनी गेलो. अशी उठ रे उठ रे उठ रे बोव मारचें पडटा. आसूं गेलो न्ही चॉकलेट घेवन. ओके तुमकां दाखयता हांव रितीकाचें गिफ्ट. सो रितीक न्ही खूब पयलीं म्हणटालो आपलें हें जाय म्हणून. आनी आमच्या कॉलनी भुरगे घालून भोंवतात. सो हें कांय व्हडचें ना कांय ना टेन्शन ना. सो त्या खबर ना कांयच खबर ना म्हणजे तुमकांच पयलीं दाखोवया म्हटलें. पळय असलो स्केटिंग घेतला ब्लू कलर. ओके आवडटलें ताका खूब आवडटलें म्हणटालो तो आपल्याक जाय म्हणून. सो एक 2 घेतला. ओके दोन पांयाक घेवन येतले. ओके आनी ताका हेल्मेटूय आहा. स्टार्टींग न्ही ताका गांवचें ना तें करपाक मातशें ताका टायम लागतलो शिकपाक. सो हें सेफ्टी हातीक घालपाक किट तें प्रोटेक्शन किट. ओके प्रोटेक्शन किट. सो हें आसा गिफ्ट. आतां हें म्हाका लिपोवन दवरूंक जाय म्हणजे तुमकां पयलीं दाखोवया म्हटलें. बरें लिपोवन दवरतलें थंय सेलिब्रेशन बी करून आमी घरा येतली पळय रातचें ताका दितलें हांव. आतां कांय ना आतां लिपोवन दवरूंक जाय. खंय लिपोवन दवरप न्ही टेन्शन आमगेर. सगळें उपसून काडटा खंय लिपोवन दवर सामान. बरें सोदपाक कितें तसलें बीन सांग ताका तें बरें करता काम. सो अशें आसा आमचें प्लॅन आयज बर्थडे सेलिब्रेशन. सो स्नॅक्स सांगला आमी ते बी येतले 4 भायर येतली हय का न्ही. सो कितें सामान बी हाडपाचें सगळें हाड. आतां हांगा शॉप आमचे कॉलनीचे बारी शॉप आनी ताका थंयसर आमी ज्यूस चिप्स आनी उदकाची बाटली थंय सांगला आमी. ओके मागीर सामोसा पिझ्झा बी सांगूंक जाय तांकां फोन कर हां. येस सो ऑलमोस्ट जाल्लें आसा. कशें आहा तुमी प्लीज कमेंट करा. ओके बारीकशें आमच्या कडसून एक त्या भुरग्यांक दिवया म्हणून. आनी तुमकां सांगलां हांवें थोडेशें कितें अमावंट दितलें हांव म्हाज्या युट्यूबांतल्यान. ओके अशें आसा. ओके आतां जाल्यार सगळें रेडी करून सामान एक पिशवेन घालून दवरूंक जाय. रिसीव येतलो तेन्ना तुमकां मेळटा हांव. सकाळीं बेश्टें हांवें रँडम एक काडलेले व्हिडिओ. ओके विचारुया स्कुलान कितें केलां आयज ताका विचारुया आमी. आयलो बड्डे बॉय यो कितें केलें स्कुलान आयज अभ्यास केलें. व्हेरी गूड. आयज कितें केलें स्कुलान सेलिब्रेशन करूं ना हॅपी बर्थडे म्हणूंक ना म्हटलें मरे. आनी सगळ्यांक चॉकलेट दिलें. हय हांगा पळय सगळें आय म्हण. सगळें आय म्हण मरे. हांगा पळय रे. आं ओके मागीर मेळटा. आतां ताका न्हायता मातशें बरें. आतां वचूंक जाय आमकां जेवून. कितें जालां मेमीन. वाव आं तांकां न्ही बर्थडे दिसाक न्ही कोणाचें बर्थडे आसता पळय ते हॅपी बर्थडे ऋत्वीक स्पेलिंग सदांच मिस्टेक करता. कोणें दिलें टिचरीन श्वेता मॅम. वाव बरें काडलां. आनी तांकां न्ही बूक दितात स्टोरी बुक्स बीन तांकां दितात स्कुलान. आनी हें आसा सायन्स बूक. हें बरें करून दवर आं ऋत्वीक करया आमी. आनी कितें केलें स्कुलान तें काडप ना तांकां दितात बर्थडेक तांकां. टिचर सदांच मिस्टेक करता. शिवना जेवन बसलो आपल्या वाडो पावलो. चल ना पया चल आमकां. सो जेयता आमी फटाफट 4 आमकां भायर सरूंक जाय मातशें रेडी बी करूंक जाय. ओके तुमकां मागीर मेळटा. ओके सरप्रायज दाखयता मागीर. सरप्रायज दाखयता ना मागीर. आतां दाखोवन हाडूंक जाय वचून. ऑर्डर केला ते येतले हय का न्ही. हय चल जेयता आमी मेळटा तुमकां. आमची जेवण शिव गेला आतां फ्रुट्स बी हाडपाक गेला. आनी तुमकां दाखयता ऋतुका स्कुलान एक फ्रेंडान एक कार्ड केला. कोण नांव कितें तेजें ऋतुजा कितें रे ऋत्विजा खंय बरें कार्ड केला पळय. हॅपी बर्थडे बरयला. ओके
सगळे सामान बी सगळं काढून दवरला आता रेडी जाता आम्ही ओके आणि तुमकां कितें सांगता खंय ऋत्वीक फ्लो कर मातशें ऋत्वीक न्हिदता म्हणटा राव ताका मातशें लॅपटॉप दिला मातशें पळय म्हटलें लॅपटॉप आतां न्हिदतलो तो आतां 4 वाजता हांगा यो सो हांवें न्ही कम्युनिटी पोस्टर घातलेले न्ही फोटो हेजे सो खूब जाणांनी विश केला नाव घेतलें हांव ओके नाव घेतलें हांवें ओके सो सगळ्यांक थँक्यू म्हण ऋत्वीक थँक्यू फॉर युअर विशीस हां ओके चला ओके हांव रेडी आता आनी मेळटा तुमकां मागीर हांगा पळय स्टायल चालू हा स्टायल बापूय आनी चेडो मॅचिंग पुरो सो हांगासर पळया बड्डे बॉय रेडी राव रे नाका थोड्या सारको राव रे अरे फाटी वच रे हां बड्डे बॉय बापूय आनी चेडो मॅचिंग डार्क ब्ल्यू कपडे तुका मागीर मेळटले हां सगळें हाय म्हण आपूण कसो दिसता कमेंट कर सांग तू वचना का रे बाबा इतलो ते पडटा सकल बुक्स आहा भितर तुवी हय तू गाडीन धरून यो आनी आई हांगा रेडी जाला आई हिरोईन जाला हांव हांगा रेडी जाला पळय ओके तो आनी एक 10-15 मिनटां भायर सरतले आमी सगळें हाडलें हांवें आतां आकाश घेवन येतलो पिझ्झा केक बी सगळें घेवन येतलो तो रेडी जाला आमी स्नॅक कॉल केला हांवें ताका रेडी जावन बस म्हटलें हांवें ताका आमी कॉल करता भायर सरचे बद्दल कॉल करतलें हांव ओके तो स्नेहा येयला आनी अक्षय न्हिदला पळय अक्षय उठ रे अक्षय जाम न्हीद जालें आतां उठल्या बरो आहा तो कितें म्हणटा तूं कितें म्हणटा सो आकाश वयता आतां केक हाडपाक केक पिझ्झा मागीर सामोसा ते जायना न्ही बायकार ते मागीर सगळें चिड्डता म्हणलें कार घेवन वच तो घेवन डायरेक्ट थंय येतलो सो आमी वयतली आई बसली ओके चला सो पयलीं आमी टेंपल वयता तोड्डा गणेश टेंपल हाडला फुलां हाडला ओके आता वयता आमी डायरेक्ट थंयसर आकाश भायर सरलो ओके चल सो जस्ट पावली आमी हांगासर आनी हांगासर बरें अरेंजमेंट केला खुर्ची बी धरून दाखयत तुमकां सारकें ओके जस्ट आत्तां पावली आमी अजून आकाश पावूना ओके कारण 5:30 स्टार्ट करतले केक कटींग सो हांवें न्ही फ्लावर हाडला हार ते मागीर घालतले हांगासर ऋतू घालतलो बरें न्ही मस्त आहे ना बिरो तुमकां हॅलो म्हणटा खंय हॅलो हांगा बरें मँगो जाला बारीक बारीक तोरा जाला टेबल घेवन केक कट करपाक हय हांगा दवर टेबल बेस्ट आहा न्ही हय हय दवर शी इज व्हेरी गुड इन ड्रॉइंग रंगोली नंबर 1 येस बरें उलयता हांगासर एक बरो डॉगी आसा तो आमकां पळोवन भिता सॉरी तो आमकां पळोवन भोगता हिमी आनी कोण येयला काय म्हणटा सगळीं जाणां वदोच्या भोगता तो आमकां इतले लोक कोण येयला हांगासर म्हणटा तो गेलो पळय आतां मातसो ओग्गी जालो आं ती आतां हांगा मॅडम आसा न्ही ताका लागून मातसो ओग्गी जालो आतां तो हांगासर न्ही सगळें अरेंज करून दवरता ते मागीर घेतले मागीर एक भुरगे तो जस्ट आकाश आत्ता पावलो सावका सायडान थंय व्हरून दवर तो हॅपी बर्थडेची बॅनर हा पळय ते म्हटलें हांगा लावया
ओके जालें हां फायनली दरो जाय म्हण ना जालें सारकें कोण फर्स्ट करता पळय बोलून ते येताना आमी ते घेवन येयल्ले एकदम बरें पडटा कितें स्पायडरमॅन हां आई थंय बलून सांबाळटा सगळे बलून न्ही वाऱ्यान उडोवन वयता हांगा बलून फुलोवपाचे तिका दिवपाचे सांबाळपाक थंय पळय आतां खंय घालता हांगा ते टेप फुटलो एक आं ते बांद हांगासर मातशे बलून्स बी लायला आशिल्लो पुरो म्हटलें आनी नाका म्हटलें बारीकशे हां खबरूच ना स्विंग बीन हांगा म्हणून वाव बरें आसा हांगा अबय खेळ खेळ आनी न्ही 2-3 भुरगे न्ही ट्युशनाक गेला सो ती येयली की मागीर आमी स्टार्ट करतले सगळे रेडी आसा आमचे ते भुरगे आयले की मागीर आमी केक कटींग करतले सो हांगा बरें केलां गार्डनींग बी बरी दिसता ग्रीनरी बरें वेल मेंटेन केलां खुर्ची तो ऍपल ग्रेप्स आणि हे हाडला बनाना हाडला ऑल सेट सगळं रेडी जावन बसला हांगासर अभी जास्त नाही हा इट्स वेस्ट ओके नो फॉर मी खा या फाटले नाही Happy birthday. What is name? Ritvik. Yes. Karim. Yay! Okay, now wait. आमचे सेलिब्रेशन बेस्ट चल्या एन्जॉय ओके जालें
आता मी वयता घरा डायरेक्ट तुमकां घराचो मेळटा ओके दिवं या दी दी पयच्या पयलीं वाव खंय सांग दाखय हांगा आवडलें तुका जाय आसलें मरे नाही पाय सारखे हेल्मेट पळय वयर हेणे पळयल्ले ती पिशवी हांवें हात लायना म्हटले दंपारा फुडें धरले ना हांवें तेणे हात लावपाक गेल्लो हांवें म्हटलें काय ना रे पप्पाची सामान आहा म्हटलें उगी रावलो मागीर सावकाश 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 आसा पयली सुको बांगडो आं यो ये रे बड्डे बॉय तो आयज न्हिदना तो ते घालून भोंवता आयज सो आयचो सेलिब्रेशन कशें आसलेलें प्लीज कमेंट करात हां बरे बरे कमेंट करात रितिका बरे बरे ब्लेसिंग दियात आनी हांव तुमचे काय मागना रितिका बरे ब्लेसिंग दियात ओके आनी आयज हॅप्पी हां थंय वचून आमी बर्थडे सेलिब्रेट केले बरी दिसलें न्ही चल यो व्हिडिओ एंड करुया चला आयचो व्लॉग हांव हांगाच एंड करता व्हिडिओ आवडलो तर प्लीज लाईक करात शेअर करात आणि चॅनलला सबस्क्राईब करात हां तर मेळ्या नेक्स्ट व्हिडिओ टिल देन बाय टेक केअर बाय थँक्यू म्हण सगळ्यांक आई लागली हांगा सिरियल पळोवपाक सगळ्यांक बाय म्हण पॅक करता तू पॅक कर बाय म्हण ओके बाय